we are very happy, and we need to grow a lot of plants. Yeah, I'm very happy with Grace sir for sponsoring us these plants. Right. Yeah, he's doing a very good job. I really appreciate him. Yeah, for his hard work. Yeah, and I wish him all the best in future as well. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. Thank you. ते अराउंड रोयताय या कशें जातलें तें पावसाळो स्टार्ट जाल्लो आसा आनी आयज आमी आसा गोवा वेल्या पंचायतीच्या भायर आनी आमच्या वांगडा उपस्थित आमचो गोवा वेल्याचो सरपंच आग्नेल बाब आसा, तसोच आमची गोवा वेल्याची सेक्रेटरी, तेंचे स्टाफ मेंबर्स, तशेंच आमचे भाटयेचे पंच मेंबर SP, तशेंच सबिना बाई भाटयेचे पंच मेंबर आनी सगळीं हांगाली ग्रामस्थ हांगा येयल्लीं आसा. आनी आयज आमी एक प्रोग्राम दवरला, तो म्हणजे जी सॅम्पलिंग आसा, जी फ्रूट बेरिंग ट्रीज आसा तेंची सॅम्पलिंग्स डिस्ट्रिब्युशनाची ड्रायव आयज हांगा दवरिल्ली आसा आनी सगळे लोक हांगा सॅम्पलिंग घेवपाक येयल्ले आसा. खूब बरें दिसता कित्याक आमचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां ही सॅम्पलिंग गावल्ली आसा आनी हे आमी वार्षिक वर्सान वर्स आमी सगळ्यांक वाडटा आनी ताका खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा. अंदू आमी गोवा वेल्या पंचायतीच्या भायर आयज सद्याक सुरवात केल्ली आसा आनी हांव सगळ्यां कडेन अपील करता की सगळ्यांनी येवचें आनी ही फ्रूट बेरिंग ट्रीज जी आसा ती घेवची आनी आपणाच्या दारान रोवची. आनी आमकां खंय ना खंय आमचो जो एंटायर गोंयभरान झाडां रोवपाक जाय, झाडां वाडोवपाक जाय, आमच्या भुरग्यांकूय दाखोवपाक जाय की झाडां रोवपाक जाय. कित्याक आमच्या पोरसान हेजे पयलीं सगळ्यांक खबर आसा, भाटान जावं आमच्या पोरसान आमी झाडां रोयताले आनी आमी तीच झाडाची फळां जी आसा ती आमी खाताले. सो ही जी पद्दत आसा ही फुडें व्हरपाक जाय आनी आपणाच्या आंगणान, आपणाच्या सायडीक खंय गार्डनान खंय तरी आपणाक रोवपाक मेळटा जाल्यार एक नाल्यार दोन बसून झाडां तुमी व्हरची आनी रोवची. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोवा वेल्याच्या सरपंचाक आनी पंच सदस्यांक की तेंच्यांनी हांगा उपस्थिती लायली आनी हें जें कार्य आसा हें फुडें आमी सगळ्यांनी मेळून व्हरपाक जाय. हांव मागता सरपंचा कडेन तेणें 2 उतरां सांगची. चड आमचो देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गांवच्या MLA त्या झाडां हाडून तेणें आमकां मातशें दाखयलें आमची बरेंच एनवायरमेंट आसा पळय तो जिवन दवरलो. कितेंय जावं आतां तुवें चोयलें आसतलें सगळीं झाडांच खात आसतात. कितेंय पूण आमी करूंकूच जाय आहलें, झाडां रोवपाचें करूंकूच जाय. बरें शाबासकी आमच्या MLA झाडां हाडून आमकां डिस्ट्रिब्यूट केलें म्हणून. तुमी सगळ्यांनी गांवच्या लोकांनी झाडां व्हरून रोवची आनी तें उपकरण जाता पेरांची हाय जावं माड हाय, चिकू हाय, व्हरोन तुमी तुमचे पोपाय आंबे हाय ते तुमी व्हरोन तुमचे आंगणान रोवचे आनी कोण करची. आनी देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस हांव दिता. व्हडल्याक चड म्हणल्यार आमचे MLA कावून चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. ताका चड आमचो हुस्को आनी आमच्या भुमीचो. सो तेणें आमकां तरेक भाशेची आमकां झाडां हाडल्या ती आमी एक एकल्यान उगडासार कशी आमी रोवची. आमी आमकांच लागून ती रोयना पूण आमचे फुडली पिळगेक, आमच्या भुरग्या बाळांक तो आमचो एक उगडास कसो आमी हें मनान दवरून आमी तें एक एक झाड रोवची. तरेक भाशेन आसा डिफरंट. पोपाय म्हण नाका, चिकू, आंबे, तिकी, कोणते आमचे चिकू, माड, जायते भाशेन हाडलें तें डिफरंट. तेचे आमकां इतली डिफरंट टायप आमकां मेवना न्ही. चड आनी चड आमच्या MLAक देव बरें करूं. खूब बरें दिसता कित्याक जेन्ना आमी तांकां डिस्ट्रिब्यूट करता तेन्ना तेंच्या घराच्यान तेंच्या दारान जावं घराच्या सायडीक जावं तेंच्या पोरसान दोंगरार जावं बांदाचेर हांगा ते रोवपाक शकतले आनी ते आपणाची जी झाडां आसा तेंची कुयदाद घेवपाक मेळटली. मेन कितें आसा आमी कुयदाद घेवपाची खूब गरजेची आसा. झाडां रोयली म्हूण जायना, फाल्यां ती रोवन मरपाक जायना, ती तशीच व्हडली जावपाक जाय आनी व्हडली जावन तांकां बरें फ्रूट बेरिंग जावपाक जाय. ती फ्रुटां जी आसा ती खातकूच ती उमेद येता ती वेगळी पद्दतीची आसता आनी ती आमकां दिसून येता की गोंयकार जे आसा ती झाडां पयलींच्यान खूब रोयताले आनी आतां पासून हेजे फुडेंय खूब रोवपाक जाय. आमकां आमची झाडां आसा ती वाडोवपाक जाय, आमची जी एनवायरमेंट आसा ते सांबाळून दवरपाक जाय.
आमी पळयता गोंयभरात खुबसो डिस्ट्रॅक्शन हें चालूच आसा आनी एनवायरमेंटल डॅमेज जी आसा ती डॅमेज चालू आसता आनी आमी पळयता की आमचो फॉरेस्ट पासून फॉरेस्टाचो एरिया पासून खुबसो डिफॉरेस्टेशन जाल्लें आसा आनी डिफॉरेस्टेशन जाल्ल्या कारणान क्लायमेट चेंज जाता क्लायमेट चेंज जाल्ल्या कारणान खुबशे जे हें आसा स्पिसीज आसा तांकां डॅमेज जाता आनी आमकां हे झाडां जी आसा ती वाडोवपाक जाय आमकां लोकांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय की तेंच्यांनी झाडां वाडोवची आमी पळयता की गोंयान जो 33% फॉरेस्ट कवर आमी म्हणटा तो डिप्लेट जायत आसा कितलेशे प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ते प्रायवेट फॉरेस्टान एंट्री जावन थंय कन्स्ट्रक्शनां जाल्लीं आसा ही जावपाक जायना ताका लागून आमी प्रत्येक जाणांक एक आव्हान करता की तेंच्यांनी गोंयकारांनी फुडें सरपाक जाय झाडां रोवपाक जाय झाडांचो कवर वाडोवपाक जाय आनी अशें समज कोण झाडांक उजो पेटयता झाडांक कट करता डिफॉरेस्टेशन करता तेंच्या आड येवपाक जाय उलोवपाक जाय तुमकां खबर आसतलें की चिपको मुवमेंट जेन्ना झाडां राखपाक लागून लोक भायर सरता तशेंच गोंयानूय चिपको मुवमेंट जावपाची गरज आसा आनी हें जालें नाल्यारूच खंय ना खंय आमची गोंय हें बरें उरतलें पर्यावरण बरें उरतलें आनी फुडले पीक एक बरें गोंय आमकां दिसतलें